कारोलकर यांचा वाढदिवस त्याच्या वाढदिवसाच्या निमित्तान आमचे मंत्री बाबी जोगिलो रोहन भोवटे आणि त्याचबरोबर सगळे आमदार ताचे जिल्हा पंचायत मेंबर सरपंच आणि सगळ्यात पहिली म्हणजे मालवणीची जनता त्याच्या मोगान आज 10:30 जाली सुद्धा ह्या व्हड्यार संकेत हांगासर तुमी सगळे जाण आसात। सगळ्यात पहिली हांव गोंय सरकारच्या वतीन ताका वाढदिवसाची उर्वरित परबी भेटयता, गोंयच्या लोकांच्या वतीन ताका उर्वरित परबी भेटयता। एज अ अलायन्स पार्टनर आमचे MDPचे आमदार असल्या कारणान आमच्या भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष डॉक्टर अमू नाईक ऑलरेडी येऊन गेल्या, पण तरी सुद्धा ताका आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन ताका वाढदिवसाची उर्वरित परबी भेटयता। आमचे अध्यक्ष ऑलरेडी येऊन गेले आसा। हांव चड वेळ उलोवतना रोहनान म्हणटा तशें सगळे आमदार मंत्री सगळे जाण उलयल्या, पण एक 2-3 गजाली हांव तुमकां मुद्दामून मेन्शन करता। ताच्या स्वभावाच्या बद्दल सगळे जाण उलयले, ताच्या कामा बद्दल सगळे जाण उलयले आणि कोणूच म्हणटना की तो पयली फावटी एमएलए ज्या पद्दतीचें काम म्हणजे पहिल्या दिसाच्यान ताणें तालुक्यान ते आयज पर्यंत फाटल्या कंटिन्युअसली 4 वर्साच्या कार्यकाळात ताणें प्रत्येकाच्या काळजात आपलें घर केलां म्हणपाक काय हरकत ना। मागीर त्या जाणट्या पासून त्या धाकट्या भुरग्यां ताणें आपली स्वताची अशी एक इमेज तयार केल्या। तुमी जर व्हिडिओ पळयल्या उपरांत तुमच्या बऱ्याचशा जाणांच्या लक्षात आयलें आसतलें की मांद्रे मतदारसंघात ताणें खरोखरूच लोकांच्या मनात आपलें घर केल्लें आसा। तुज्या 2 प्रोजेक्टाचेर हांव उलयतां की सातत्यान तुवें हॉस्पिटल जे फाटीक लागून ताणें तें चालू करून घेतलें आणि चालू करून घेता आसतना ताच्या फाटलो एकूच उद्देश आशिल्लो की पेडण्या तालुक्यांतल्या लोकांक घरांतली बरी सोय मेळची ह्या हेतून ताणें तुवेंचें हॉस्पिटल म्हणटा तशें चालू करून घेतलें आनी प्रशस्त अशें हॉस्पिटल आमी लोकार्पण केलें। हें पळोवन म्हाका खूब खूब बरें दिसता। पूण नो डावट ताची क्रेडीट ही ताकाय वता आनी आमचे पेडणेचे आमदार आसा प्रवीण ताकाय बी वता, दोगांयनी मेळून कारण पुराय पेडणेकार खातीर हॉस्पिटल तितूंच्यो सर्विसीस ह्यो अपग्रेड जायत वयत्यो। पण तेजी आनी एक खासियत ताणें आपल्या वाडदिवसाच्या निमित्तान 28 तारखे दिसा जे केएलई आनी गोवा मेडिकल कॉलेज हाका कंबायनली सगळ्या लोकांची आरोग्याची तपासणी करची म्हणून तो आरोग्याचो कॅम्प घेतलो आणि लोकांच्या आरोग्याची काळजी आपल्या वाढदिवसाच्या निमित्तान घेतले। त्याबद्दल हांव खरोखरूच मनापासून ताचें अभिनंदन करता। आमी सातत्यान हॅपिनेस इंडेक्साचेर उलयता आनी हॅपिनेस इंडेक्साचेर उलयता आसतना आमकां जेन्ना लायट मेळ्ळी, उदक मेळ्ळें, टॉयलेट मेळ्ळें, आरोग्य मेळ्ळें, त्या लोकांक मनोरंजन जाय आसता आनी तेन्नाच लोकांचो हॅपिनेस इंडेक्स खूब वाडटा। आनी आमी हॅपिनेस इंडेक्स उलयता आसतना आयचो रवींद्र भवनाच्या प्रकल्पाक जो आतां आमी फावंडेशन स्टोन आतांच्या स्टेजीर घातलें विच इज अ लॉंग पेंडींग ऑफ प्रवीण आल्लेकर। प्रवीण आमचो उलयलो की कितलींशींच वर्सां पेडणेकार वाट पळयताले की केन्ना जातलें काय म्हणून। ताचो फावंडेशन स्टोन आज आमी JSIDC आमचे JSIDC चेअरमॅन मायकल लोबो ऑलमोस्ट 78 कोटीचो प्रोजेक्ट आतां आमी फावंडेशन स्टोन घातला। म्हाका खबर आसा फुडल्या 1.5 ते 2 वर्सांच्या भितर हो प्रोजेक्ट पुराय करतले आणि एक लोकांचें जें स्वप्न आशिल्लें की पेडण्या तालुक्यांत सुद्धा अशा पद्दतीचो रवींद्र भवनाचो प्रकल्प जावचो जेणे करून लोकांक नाटकां पासून वेगवेगळे एंटरटेनमेंट कार्यक्रम पळोवपा खातीर मेळचे, ताका प्रत्येक फावटी कलाकार मेळून वयचें पडचें न्ही। ते प्रकल्प आज त्यांनी खास करून आपल्या वाढदिवसाच्या निमित्तान ताचो फावंडेशन स्टोन घालून घेतलो। हो प्रकल्प जाता तितले बेगीन पुराय जातलो आनी हांव ताका यश आवडीता। ताका सातत्यान त्यांनी लोकांच्या आरोग्याची काळजी घेतली, त्याच्या आरोग्याची काळजी म्हणजे ताची अर्धांगिनी सिद्धी हे घेतात, पण अजूनही तेणी चड प्रमाणात घेवपाची गरज आसा अशें म्हाका दिसता। लोकांची जो घेतात आपल्या आरोग्याची तेणी काळजी घेवची आनी हांव ताका यश आवडीता की तुमचो सगळ्यांचो मोग प्रेम कळ्ळो आसत, परत तेजें राजकीय भविश्य खूब उज्वल आसा। हांव देवा लागीं मागता की तेजें भविश्य हें उज्वल जावचें आनी असोच तुमचो सगळ्यांचो सहकार्य आनी आशिर्वाद ताजेर आसचो इतकेंच सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता। देव बरें।